मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताय. पोय सभा सांत पेद्रू आनी सांत पावलूचे परब आचरण करनासा ह्या जनसा महान सांत पोय सभेचे बळादे खांबे सुरिल्ल्या इगजमातेचे हांचे वरवीं सुरिल्ली इगजमाता बेगीनच वाडली आनी संख्यान ताणें ती वाडयली. ताणें दोगी जाणांनी सगळ्यां तांचे जिवीत स्वार्थे खातीर आनी जेजू खातीर समर्पिले आनी रक्ताचें बलिदान ताणें भेटोवन घेवन जेजूक आनी पोय सभेक साक्षी दिवन पोय सभा ताणें बळादेक केली. तर आज ह्या दोन महासंतांचे परब आचरण करतना तांचें जिवीत आमी नियाळया. वय सांत पेद्रू हे पागी जावन आसलो सादो बळो खालतो व्यक्ती तो जावन आसलो. जेजून ताका सांगलें हे म्हज्या फाटल्यान आनी हें आपुणें स्विकार करी सगळें सांडून ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. 3 वर्सां जेजू सांगाता तो रावलो. जेजू सुवार्ता ताणें आयकली. जेजून कितें जपान ताणें पळयली पिडेस्तां बरें करचें पळयलें आनी अशें जेजूचो लागशिल्लो अनुभव ताका फावो जालो. हेच्या बांजलांत जेजून विचारलें तुमी म्हाका कितें म्हणटात आनी कोण म्हणटात. जवळ पेद्रू म्हणटा तुज्यान आसा क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ह्या उतरा मारिफत पेद्रू जेजूची खरी वळख जोडली आनी जेजू ताका म्हणटा पेद्रू तूं खडाप जावन आसा तुजेर हांव म्हजी पोय सभा बांदतलो सर्गीच्या राजा चावयो तुका हांव दितलो. ह्या उतरा मारिफत जेजू पेद्रू विंचून काडटा आपलो प्रतिनिधी जावच्याक आनी पयलो पापसाहेब जावन घेवन ताणें पोय सभा चलोवन व्हरच्याक ताका तो विंचून काडटा. वय सांत पेद्रू भिवंकुरो जावन आसलो जे ताणें 3 फावटी नेगार केलें जाल्यार जेजू ताचेर भरवोसो दवरता आनी पेद्रूक विंचून काडून आपलो प्रतिनिधी ताका नेमता आनी उपरांत सांत पेद्रू पोय सभा आपल्या हातांत घेता आनी जेजून दिल्ली जबाबदारी विश्वासीपणान तो जारी करता आनी सगळें आपलें जिवीत पोय सभे खातीर आनी जेजू खातीर तो खर्चिता आनी आपल्या रक्ताचें बलिदान भेटोवन घेवन जेजूक आनी पोय सभेक तो व्हरती साख दिवन पोय सभा तो बळादेक करता. तर आज आमी सांत पेद्रूची परब आचरण करतना ताच्या जिवितांत थावन आमी कितें शिकचें. वय पेद्रू बरी आमच्यो भावार्थ आमी काडपा बरी केल्यार घट्ट केल्यार बळादी केल्यार जेजूचेर जेजू आमकां विंचून काडटा आनी आमच्या मुखांत ताची पोय सभा तो चलयता आनी बळादेक करता. तशेंच सांत पावलूचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया. तो जावन आसलो फारेजेव शिकपी मनीस पूण क्रिस्तांवांक तो धग दितलो. क्रिस्ताच्या विरोधी तो जावन आसतलो. सुर्ल्या इगजमातेन ताणें जायत्या क्रिस्तांवांक धग दिले आनी अशें एक दीस क्रिस्तांवांक धग दिवंक वेतना जेजू ताका भेटता ताचेर प्रकाश पांकयता. त्याचे कडेन ताचें जिवीत परिवर्तन जाता. सावल आसलो तो पावल जाता. उपरांत पोशनान घेवन तो क्रिस्ताक साक्षी जावन सुवार्ता प्रगट करता. आनी जातीच्या लोकां मदें वेता आनी गांवांनी वेता सुवार्ता प्रगट करून आनी जातीच्या क्रिस्ताची वळख दिवन घेवन थंय पोय सभा बांदून हाडटा बळादेक करता. उपरांत रोमा शहरांत तो वचून घेवन थंय क्रिस्ताची वळख लोकांक दिता आनी आपल्या रक्ताचें बलिदान भेटोवन क्रिस्ताक आनी पोय सभेक साक्षी दिवन घेवन तो पोय सभा बळादेक करता. तर सांत पावलोन अन्य जातीच्या क्रिस्ताची वळख दिली आनी पोय सभा ताणें बांदून हाडली. आमी जायत्या अक्रिस्तां मदें जिवन आसा. सांत पावलो बरी आमी लोकां भेटल्या वेळार आनी जातीच्यांक आमी भेटल्या वेळार आमकां मेळिल्ली ती सुवार्ता आमी हेरां प्रगट केल्यार तांकां आमी प्रगट केल्यार आमी जायत्या आनी जातीच्यांक सुवार्ता प्रगट करून क्रिस्ताची वळख आमी तांकां करून दिवंक जाता. अशें सांत पेद्रू आनी सांत पावलो बरी आमी क्रिस्ता साक्षी जावन जियेल्यार ताची सुवार्ता प्रगट केल्यार आमची पोय सभा आमी बळादेक करूं जाता. अशें करूंक सांत पेद्रू आनी सांत पावलूची परब आमकां हो संदेश दिवन आसा. तुमकां सर्वांक सांत पेद्रू आनी सांत पावलूच्या परबेची बरी परब हांव मागतां.